The hot mix road construction work on the main road from Vazri to Naxar was inaugurated by MLA Praveen Alekar. The project aims to enhance road quality and ensure better connectivity for commuters in the region. तुमकां नमस्कार. आयज हांव उजरी गांवांत आसा आनी हांगासर आमी हॉट मिक्साचो आयज फावंडेशन आयज स्टार्ट केल्लें आसा आनी ताका उपस्थित आसलेले आमचे उजरे गांवचे सरपंच डेप्युटी सरपंच तशेंच मेंबर्स तशेंच उया मोपा गांवचो सरपंच सुमन महाले तशेंच सगळे गांवचे म्हाजी भावांनी बायणांनी आयज कारण तेंच्यांनी सांगलेलें की हें आसा कितें कारण 17 वर्सां जाली हॉट मिक्स जावना ताका लागून हे रस्त्याची खूब हालत बेकार आसली ताका लागून आयज हे जाता तितले फास्ट हांवें काम करून घेतलेले आसा जे आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट आमचो डायनॅमिक सीएम दिल्लो आसा आनी तो सदांच आमकां प्रेरणाक लागून सदांच तेजो आमकां सपोर्ट आसता आनी हांव हें सांगूंक सोदता की जे आयज उजरे गांवचे मेंबर सरपंच सगळे बरें काम करता तेंच्यांनी अशेंच बरें काम करचें हेजे फुडें बी आनी जे आयज खऱ्यांनीच लोकांक कितें गरज आसा ते हांव सदांच फुडें आसता आनी कामां करून दिता आनी अशीच म्हाजी कामां आसता. थँक्यू. आयज ओझरी पूल ते सुनीता घाट नागझर या रस्त्याचे रुंदीकरण आणि हॉटमिक्स ही खरीच काळाची गरज असते. जेका आयज आमचे पेडणे ते राजकीय आमदार श्री प्रवीणभाई आडवणकर तसेच विजय पंचायतीचे सरपंच सुबोध महाले आणि माझे पंचायत वांगड यांचे हांव सगळ्यांचे स्वागत करता. या रस्त्याचे रुंदीकरणाची खरीच काळाची गरज असते, कारण आज मोपा विमानतळ जाल्या कारणान गाडयांची संख्या खूप वाढलेली असली. तेका लागून सरान ही गोष्ट लक्षात घेऊन बेगीतल्या बेगीन हे काम करून दिले आसा आणि तशीच आमची बाकीची उरलेली कामां आसात ते सर आमचे निश्चितच बेगीतल्या बेगीन करून दितले अशें म्हाका 100% खात्री आसा. आणि डेव्हलपमेंटाक लागून आमचे आमदार खंयच कमी पडचे ना, आमकां कोणाकूच भिवपाची गरज ना अशी माझी 2 उतरां सांगून हांव पुरे करता. थँक्यू. खरीच ही सरपंचान सांगल्या प्रमाणे खरीच गरज असली आणि 17 वर्सां हाली पूल बांदलेले अजून हे हॉटमिक्स जावंक नासले. खंय तरी आमच्या सरान हे लक्षात घेवन आयज हो हॉटमिक्स 17 वर्सांनी आमचो कंप्लीट जाता. अशीच आमची उरलेली कामां सर आमची करतलो ही आमकां गॅरंटी आसा आनी देव बरें करूं.